सरकाराची जी जी योजना असा, कामगार विरोधी जे प्लॅन्स असा, कामगार विरोधी कायदे असा, ते आम्ही कायदे देडशे वर्सां झुजून आम्ही प्राप्त करून घेतल्यात. म्हारगाय एका वाटेन वाडटा, बेकारी एका वाटेन वाडटा, सरकाराक कसलेच उपाय ना. दर वर्सा 1 करोड नवे तरुण बाजारात येतात, त्यांना नोकरी दिवपाक सरकारा लेगीत कसलीच, या बीजेपी सरकारा लेगीत कसलीच उपाय ना. हेका लागून आम्ही सगळे कामगार एकठांय जावन झुजपाची अत्यंत गरज आहा. आणि या मे डे दिसा आम्ही खेरीत भाशेन उलो मारतात, सगळे आम्ही एकठांय येवया आणि या सरकाराक जो 2024 इलेक्शनां येतली पार्लिमेंटाची, त्या वेळार लोकांनी आणि कामगारांनी, चिरडल्ल्या लोकांनी, पिळिल्ल्या लोकांनी जे कामगारांचेर जो हमलो जाता, सगळ्यांनी एकठांय येवन एक भाशेचो आवाज उठोवपाची अत्यंत गरज आहा. कामगारांचे साधे मागणे, मिनिमम वेजेस, ते सुद्धा सरकारान आयज पास करूंक ना. सर, आमचे डिमांड कमीत कमी 300 डिमांड आहात. तुझे सगळे कदंब कामगारांचे धरलेले, पीडब्ल्यूडी कामगारांचे धरले, सगळे कामगारांचे, R&D कामगार धरलेले, डेली वेजेस कामगार धरले, इंडस्ट्रियल इस्टेटीनी जे कामगारांचेर हमलो जाता, त्या अंगणवाडी कामगारांचे जावं, प्री प्रायमरी हेल्पर्स जावं, जे सगळे कामगारांचे डिमांड आम्ही आयज या मे डे दिसा आम्ही सभे मजार दवरलेले आसा.